नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, आमी सदांच म्हणटा की गोंयांत जर सगळ्यांत बाबत तरेन जे खंयचे डिपार्टमेंट चल्लां ते होम डिपार्टमेंट. आनी म्हत्वाची गजाल म्हणल्यार की हें डिपार्टमेंट डायरेक्ट सीएमाच्या अंडर आसा. आमी खूबदां असोय स्टँड घेतिल्लो की हें डिपार्टमेंट काडून कोणाक तरी इंडिपेंडंट मंत्र्या कडेन दिवचें, जेणे करून त्या खात्याचे जे वेगवेगळे प्रश्न आसा, वेगवेगळे लोकांचे प्रॉब्लेम्स आसा, वेगवेगळे तरेचे प्रश्न तातूंतल्यान निर्माण जावपाक लागल्या आनी समाजाक ताचो जो गंभीर समाजाचेर परिणाम जावपाक लागला तो खंय तरी मातसो कमी जावपाक मदत जातली. पण मुख्यमंत्री हें खातें कसोच सोडपाक सोदना. इश्टानो, हालींच्याच दिसांनी 2-3 अशे मेजर प्रकरणां किंवा 2-3 अशी मेजर घटना गोंयांत घडल्यो जाणे करून गोंयकारांची न्हीद पिड्ड्यार जाल्या. तातूंत एक प्रकरण जें अतिशय गंभीर आनी घातक जाका म्हणूंक आमी शकता आनी धक्कादायकूय म्हणपाक जाय अशे तरेचें प्रकरण मायणा कुडचरी पुलीस स्टेशनाचेर जाल्लें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. ह्या प्रकरणांत पुलिसांनी जे अश्लाघ्य अशे तरेचें जें कितें वर्तन केलां, जे कांय भुरग्यांचेर, ल्हान भुरग्यांचेर, म्हणजे जे 4-5 भुरगे आसा तातूंत एक भुरगो तर 17 वर्सांचे परसय कमी आसा, म्हणजे जो अल्पवयीन आसा, म्हणजे बालक आसा. तांकां तांचेर ज्या तरेन तांकां मारहाण जाल्या, तांकां ज्या तरेन तांचे कपडे काडले, ज्या तरेन तांचे लैंगीक अत्याचार जाले, तातूंतल्यान कांय जाणांचेर कारवाई केल्ल्याचें एक सरकार भासयता. पण ही कारवाई पुरेशी आसा काय कितें? पुलीस डिपार्टमेंटात सद्या जें कितें चल्लां ताचो आरसो सद्या ह्या घटनांतल्यान दिसपाक लागला. पुलीस कितले इनसेन्सिटीव जाल्यात, पुलीस कितले वेगवेगळ्या हाज्या प्रेशरा सकयल काम करतात, पुलीस कोणा खातीर हप्ते गोळा करता, पुलीस कोणा खातीर कोणाचे सुपारी घेता, हें सगळें ह्या सगळ्या प्रकरणांतल्यान आमकां दिसपाक लागलां. मायणा कुडतरी पुलीस स्टेशन ह्या पयलीं वेगवेगळ्या कारणांनी वादग्रस्त जाल्लें आसा. वेगवेगळे तरेच्यो मारामाऱ्यो, गुंडगिरीच्यो घटना, सगळे एक्स्टॉर्शन्स आनी बाकीचे सगळे हे पुलीस स्टेशनाच्या हद्दीत कितले तरी वेळा सर्रास घडत आसता. आनी ज्या तरेन थंय मागीर ताजे एक रिपरकशन आमकां दिसता, ताजो गंभीर परिणाम ह्या समाजाचेरय सद्या दिसपाक लागल्या. लोक चवताळ्या, समाज कार्यकर्ते पुलीस स्टेशनाचेर धडक मारपाक लागल्या आनी मागणी करपाक लागला की पुलिसांचेर कारवाय करा म्हणून. ह्या पयलीं एका भुरग्याक मारलो, ताची तकली आदळ्ळी आनी ताका गंभीर जखमी केल्लो. तो हांगाच ह्याच मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर जाल्ली घटना आशिल्ली. मायणा आनी मडगांव ही लागीं एकाच प्रिमायसिसांत आशिल्ली 2 पुलीस स्टेशनां. पण मायणा कुडतरी हें अतिशय वेगवेगळ्या म्हणजे कुख्यात आसा वेगवेगळ्या कारणां खातीर, वेगवेगळ्या घटनां खातीर. मायणाचें प्रकरण हें गांभिर्यान घेवचें पडटलें, कारण ताचो जो व्हायरस आसा तो बाकी कडेन खंय पसरोवपाक जायना. तो ऑलरेडी आसा, मातशें सुद्दां जर ताका एक हें मेळटा जाल्यार ते बाकी कडेन पसरपाक टायम लागचो ना. पुलिसांची मेंटलिटी खंय पावल्या ही ह्या प्रकरणांतल्यान दिसून येता. भुरग्यां मदीं खंय तरी वाद जाता, भुरगे एकामेकाक मारता, इतले मेरेन ठीक आसा. तांकां पुलीस स्टेशनार हाडून तांकां एक दबकयता किंवा तांकां फुडले फावट अशी घटना करूंक जायना म्हणून तांकां तापयता, इतले पर्यंत ठीक आसा. पूण ज्या तरेन फुडें मागीर पुलीस जें कितें करता ताका खंयच माफी आसूंक जायना. सस्पेंड करून हें जावचें ना प्रकरण. खंय तरी ताचेर कडक अशे तरेची अशी कारवाय जावपाक जाय की तातूंतल्यान बाकीच्या पुलिसांनी धडो घेवचो पडटलो. आनी एक घडिल्लें प्रकरण अशेच तरेचें मोल्यां सगळ्यांनी कॅमेराचेर पळयलां कितें चल्लां तें. मोलेंची ती घटना चेकपोस्टाच्या मातशे पयल्यान रानांत थंय रावन ज्या तरेन पुलीस वाटमारी करता, एक्स्टॉर्शन करता, भायल्या राज्याच्या गाडयांक ज्या तरेन लुटता, हें पळयल्या उपरांत बाबा नेमके हे पुलीस काय हे दरोडेखोर असो दुबाव येवपा सारकी परिस्थिती आसा. ते लोकां कडल्यान पयशे घेता तें स्पश्टपणान दिसता. एकटो गाडयेन घेवन ते पयशे मेजता. ते पयशे कोणाक वता हें आतां नव्यान सांगपाची गरज ना. पुलिशेंत जी एक सिस्टीम आसा, भाऊ वाटून खाऊ,
ते सकयल्यान वयर मेरेन ते सगळें पावत आसता. कोणें साळसूदपणाचें कांय एक हें घेवपाची गरज ना. सगळ्यांक खबर आसा ताचे वाटे खंय खंय पावता ते. तातूंत जे कोण थंय गोळा करता पयशे तांचे सगळ्यांत चड वतले. बाकीचे जे आसा तांकां टार्गेट दिल्लें आसता. त्या टार्गेटानुसार ते पयशे त्या त्या मनशांक त्या त्या ऑफिसरांक आनी त्या त्या वयल्या पदा वयल्या व्यक्तीक पावता. ही चर्चा आतांच न्ही, ही फाटल्या अनेक वर्सां सावन ही चर्चा सुरू आसा. मोल्यां हें चलता, पत्रादेवी कितें चलता तें कितले तरी वेळा लोकांनी पळयलां. बाकीचे जे बॉर्डरी आसा, काणकोण आसा, मदल्या वाटेर मडगांवच्यान काणकोण वता मेरेन कितले कडेन पुलीस रावता तें आतां सगळ्यांक दिश्टी पडपाक लागला. खंय तरी इंटरसेप्टरच्या माध्यमांतल्यान थंय ज्या तरेन पयशे उखलपाचो प्रयत्न जाता तेंय आतां लोकांनी पळयलां. मोल्या ते पणजी ह्या दरम्यान फोंड्या पावता म्हणल्यार, मोलेच्यान फोंड्या पावता म्हणल्यार 3-4 कडेन पुलीस थंय राविल्ले आसता. आतां हे कित्याक रावता आनी त्यो गाडयो कित्याक आडायता हो मोठो प्रश्न पडटा. काल एका थंयच्या लोकल एका पंचान, साकोर्डा ग्रामपंचायतीचो एक पंच महादेव शेटकर हांणी एक व्हिडिओ तयार केल्लो. आमी तो पळयलो मुद्दाम. ताणें ती सगळी डिटेल म्हायती दिल्या. आनी ज्या पत्रकारांनी हें दारिश्ट केलां, फोंडेच्या 2-3 पत्रकारांनी, तांकां सल्यूट करपाक जाय. तें सुद्दां करपा खातीर एक डेरींग, एक धैर्य लागता. आनी खंय तरी समाज ज्या तरेन थंय पिळून वता, ते बाकीच्या राज्यांतल्यान येवपी जे वाहन चालक आसा तांची ज्या तरेन सतावणूक जाता ती आतां एक्सपोज करपाची वेळ आयल्या अशें ठरोवन त्या पत्रकारांनी तें सगळें भायर काडलें. ताचें स्टिंग ऑपरेशन केलें. ह्या पयलीं तांच्यांनी स्टिंग ऑपरेशनां केल्लीं, ती मागीर सस्पेंड जाली आनी मागीर फुडें कितें जालें कोणाकच खबर ना. हें सुद्दां स्टिंग ऑपरेशन हो एविडन्स आसा डायरेक्ट तांचेर कारवाय करपा खातीर तांकां डिसमीस करून तांकां घरा धाडपाक जाय खरें म्हणल्यार. कारण हातूंतल्यान रेव्हेन्यू एक लिकेज आसाच. हे डायरेक्ट आपल्या बोल्सांत पयशे घालता आनी बाकी कडेन ते वांटून सगळे कडेन दिता. राज्याक तातूंतल्यान कांयच मेळना आनी राज्याक अशा पयशांची गरज ना. हे पयशे इंडिविज्युअल कारणां खातीर कोण तरी हप्ते गोळा करता. ते पयशे सकयल्यान वयर मेरेन सिस्टमॅटीक पावता. पत्रादेवी ते म्हापसा ह्या मदीं खूब कडेन पुलीस रावता. बाकीचे जशें आमी सांगलां, वेगवेगळे कडेन रावून फक्त वाहनां कशीं लुटप आनी हे प्रकार रातच्या वेळार तर खूब आसता. ते तातूंतल्यान राज्याचें नांव हें बदनाम जायत आसता. एकदां अशेंच जेन्ना बेळगांव, दक्षिण बेळगांवचे आमदार अभय पाटील हांचे कडेन आमी डिस्कस करताले की हांगच्यो ज्यो गाडयो आसा गोंयच्यान ज्यो बेळगांव वता, थंय त्या गाडयांची कांय वेळा थंयचे पुलीस रस्त्याचेर सतावणूक करता. कारण नासतना गाडयो आडयतात आनी तांचे कडेन डॉक्युमेंट मागता आनी कितें सगळें चलता. तेन्ना गोंयचो मनीस जेन्ना बेळगांव वता तो कितें तरी खरेदी करपाक थंयचे बाजारपेठेक तातूंतल्यान मोठ्या प्रमाणांत मदत जायत आसता. अशें आसतना तुमी गोंयच्या गाडयांक कित्याक त्रास करता असो एक प्रश्न आमी तांकां केल्लो. तांचें म्हणणें, पयलीं तुमच्या पुलिसांक सांगा की आमच्यो ज्यो गाडयो वता सकयल तांची छळवणूक करूं नाका म्हणून. आपूण आमच्या पुलिसां कडेनूय उलयलो. तांचें म्हणणें की गोंयचे पुलीस हे भायल्या गाडयांक सतयता. उपरांत थोडेशे तांणी लक्ष घातल्या उपरांत ते कमी जालां आतां. पूण गोंयच्या हे हद्दींत मात ते कमी जावना. कारण हांगा कोणूच असो रिस्पॉन्सिबल मनीस सापडना की जो हो विशय हँडल करतलो. ही लूट, हाका वाटमारी म्हणटा. जेन्ना तुमी एखाद्या राज्यांत एंट्री करता तेन्ना एंट्री पॉयंटाचेरच जेन्ना भायल्या गाडयांक किंवा भायल्या वाहनांक अशे तरेचे जेन्ना अनुभव येवपाक लागता तेन्ना सगळी नॅगेटिव्हिटी घेवनूच तो ह्या राज्यांत प्रवेश करता. हातूंतल्यान ट्युरिजम मार खाता, हातूंतल्यान व्यापार मार खाता, हातूंतल्यान गुडवील जें आसा एका राज्या बद्दल तें पूर्णपणान काबार केलें वता आनी ताची जबाबदारी ही गोंयच्या पुलिसांचेर चड आसा. ते कोणूच दुरुस्त करपाची कोणाची तयारी दिसना. मुख्यमंत्री कितली तरी खातीं घेवन सद्या ती बाळगून आसा. खंयच्या खात्याक कितलो न्याय दिता ह्या विशीं आतां दुबाव निर्माण जावपाक लागला. तातूंतल्यान म्हापशे सारकें जें प्रकरण पयरूच उद्भवलां, तो जो ब्रागांजा भुरगो आसा सॅम्युएल, हकनाक तो भुरगो मरून गेलो. ताणें कितें गुन्हो केल्लो?
ताचो व्हिडिओ काडटा तुमी, तो व्हायरल करता तुमी, ते पुलीस ताका थंयच्यान व्हरता पुलीस स्टेशनाचेर, ताची सतावणूक करता, ताची चवकशी करपाच्या नांवा सकयल तो कोण टेररिस्ट? तो कोण? ताणी कोणाक मारिल्लो, कोणाचो खून केल्लो, त्याचो क्रायम रेकॉर्ड कितें आसा म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर? पुलिसांनी स्पश्ट करपाक जाय. आनी आमकां इतले मेरेन दुबाव आसा, म्हापश्यांत ही चर्चा आसा, जाणें तो व्हिडिओ काडला तो पुलिशेंतूच मनीस म्हणून, पण ताका ते टार्गेटच ते दिल्ले की तूं ते व्हिडिओ काड आनी तूं ते हें कर, कारण वयल्यान आदेश आसा की कचरो जो कोण उडयता ताचेर कारवाय करा. आतां कोण तरी बकरो सांपडपाक जाय, तो आपलोच मनीस थंय उबो करप आनी ते व्हिडिओ काडून घेवप, ही सादारण पुलिसेची चाल दिसता ह्या सगळ्या प्रकरणांत. लोक उलयता, लोकांनी खुबश्या जाणांनी हें उलोवन दाखयलां खाजगीत, आनी म्युन्सिपाल्टी तर ताका जबाबदार आसाच. पूण शेवटाक जीव घेवन कोण गेलो, कोणाचो जीव गेलो? एका सर्वसामान्य ल्हान भुरग्याचो जीव गेलो, जो आतांच खंय तरी एक जीवन आपलें फुलोवपाक सोदतालो. तें जीवन तुमी काबार करून दवरलें तुमच्या ह्या चुकीच्या पुलिसिंगे खातीर. म्युन्सिपाल्टीन एक चूक केली, भुरग्यान एक बेजीक एक तो ताचे कडल्यान एक चूक जाली, पूण एखाद्याक इतलो वायट ट्रिटमेंट दिवपाक इतली ती चूक नाशिल्ली. हाचो अर्थ असो की पुलिशेक प्रशिक्षण सारकें ना. पुलीस वेगवेगळ्या दबावा सकयल काम करता, वेगवेगळे तकलेंत एक हे घेवन नेगेटिविटी घेवन ते काम करता. पुलीस स्टेशनार मनीस आयलो काय तो कितें तरी क्रायम करूनच आसतलो, ही जी भावना पुलिशेन आसा, पुलीस खात्याच्या लोकां मदीं आसा, तांणी ती पयलीं तकलेंतल्यान काडपाक जाय. आमी पत्रकारितेच्या ह्या सगळ्या प्रवासांत खूब बरे पुलीस ऑफिसर पळयले. आमी संतोबा देसाय पळयलो, आमी प्रभुदेसाय जे फुडें DIG जाले, DG जाले, अशे मनीस पळयले. आमी कितलेशेच बरे पळयले, अलेक्स रास्किन पळयले, उमेश गांवकार पळयले, वामन तारी पळयले, कितलेशेच आमी बरे बरे पुलीस ऑफिसर पळयले. ओम प्रकाश कुडतरकरा सारके अशे सभ्य आमी पुलीस अधिकारी पळयले, जाणें सदांच जो सर्वसामान्य नागरीक आसा ताका रेस्पेदान वागयलो, ताका सदांच ताची कदर केली. पुलीस स्टेशनार आयलो जाल्यार ताची चवकशी केली, आनी जर कितें एक सर्वसामान्य गजाल जर ताका हेल्प करप शक्य आसा समाजाक जाल्यार ते करीत रावले. आजच्या पुलिसीन कितें, जो आयलो ताका कसो घुसपप, आयलो ताका कसो लुटप, इतले जर टार्गेट धरून जर पुलीस काम करता जाल्यार गोंया सारक्या ट्युरिजम जी ताका स्टेट म्हणटा ताचे कडल्यान लोकांनी कितें अपेक्षा दवरप? जे ट्युरिस्ट भायल्यान येता हांगा, ते एकदां येतकच अतिशय वायट अनुभव घेवन वता. रस्त्यार तांकां 10 कडेन तरी आडायता. तांचो म्हणजे जर तो हांगा 8 दीस रावलो जाल्यार ताका, आनी जर तो गाडी घेवन आयला जाल्यार ताका जो छळ जाता तो सगळ्यांक खबर आसा. शेवटाक ताचेर उपाय काडपाची कोणाची इच्छा दिसना. फक्त व्यापार चल्ला आनी व्यापाराच्या नांवा सकयल बॉल्सां कशीं भरप तें चल्लां. म्हणूनच मोले सारक्याची प्रकरणां ही दिवसा ढवळ्या एक ऑन कॅमेराचेर दिसपाक लागल्या, आनी खूब जावपाचें आसा. जी चालू आसा प्रकरणां, जी लोकांक फक्त ती दिसनाशिल्ली ती आतां दिसपाक लागला, इतलोच फरक. बाकी कांय सारकें हांगा चलना. हांगा फक्त भाशणबाजीच वाडपाक लागल्या, वेगवेगळे घोशणा दर दिसा जावपाक लागल्या. कार्यक्रमांतल्यान प्रत्येक आतां कशें भाशण केलें हांवें अशे तरेन एक जो हें आसता, एक लोकां कडेन पळोवपाचो हें, तो वाडपाक लागला, काम कमी जावपाक लागला. आनी लोकांक एक मदत करपाचें सोडून किंवा लोकांक एक खंय तरी एक सुलूस दिवपाचें सोडून राजकारणी हे एक तर प्रसिद्धीच्या फाटल्यान धांवपाक लागल्या. स्वताची प्रसिद्धी करता, प्रोपागंडा करून खंय तरी आपले पॉलिटिकल एक स्टेटस किंवा पॉलिटिकल स्टँडींग वाडोवपाचो प्रयत्न आसा. राज्य मात हांगा खंय तरी दर दिसा सकयल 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 वचत आसा. पुलिसांनी कशें वागप, पुलिसांनी कितें करप, हें आतां एक तर ठरोवपाक जाय. डिपार्टमेंट हें कशें चलपाक जाय, पुलिसांची बदल्यांची जी सिस्टीम आसा ती एकदां निश्चित जावपाक जाय. बरे पुलीस अधिकारी हे खंय तरी खाचीक पडून वता, आनी अशे जे कोण जे विरोपी पुलीस अधिकारी आसा, कोणाचे तरी आदेशा वयल्यान काम करपी पुलीस अधिकारी आसा, त्याच पुलीस स्टेशनांनी फिरून फिरून थंयच परत परत येता. हें आतां स्पश्टपणान दिसता. पणजे तर ट्रॅफिकाचे इतलो प्रॉब्लेम निर्माण जाला,
कॅसिनो खातीर पणजेंत कितें जाता तें आतां लोकांनी पळयलां. ताजे वयल्यान कितलेशेच वेळा लोकांनी आवाज उठयला. लोक आवाज उठयता पूण तो कोणाच्या काना मेरेन तो आवाज पावना. दोनूय वाटेन गाडयो लायता. गाडयांक मात जे नियमीत जी ट्रॅफिक आसा ताका मात जागा उरूना. अशे तरेन जर पुलिसींग जातलें, अशे तरेन समजा जर कायदो आनी सुवेवस्था जर चलतली जाल्यार खंयचेच राज्य हें वयर सरपाक पावना. गोंयांत एका टायमार गोंयचें रेप्युटेशन नॅशनलच न्हय जाल्यार इंटरनॅशनल लेवलाचेर गोंयचें रेप्युटेशन आशिल्लें. एक बरी स्टेट, एक सभ्य स्टेट, एक डिसंट, एक थंय वतगच एक सुरक्षा, रस्त्याची शिस्त, हें सगळें आशिल्लें. आयज ती शिस्त खंयच ना. ट्रॅफिक पुलीस फक्त गाडयो हाडून तालांव दिवपाचें इतलेंच काम करता. ट्रॅफिक सुरळीत जावची म्हणून त्या जे म्हत्वाचे पॉयंट्स आसा, स्ट्रॅटेजीक पॉयंट्स आसा, थंय पुलीस मात केन्नाच दिसना. तें देवाच्या भरोशाचेर चलता. सिग्नलां आसा, बाबा ती सिग्नलां कितले, ताचें प्रमाण कितलें तें एकदां परत तें सुद्दां निश्चित जावपाक जाय. आनी खंय तरी गोंयची एकूण जी पुलीस रचना आसा, संरचना आसा डिपार्टमेंटाची, ती परत एकदां तेचें रिविजन जावपाची सामकी गरज आसा. हें काम पुलीस ऑफिसरांकूच करचें पडटलें, सिनियर पुलीस ऑफिसरांक. राजकारण्या कडल्यान तातूंत कांयच मदत मेळपाची शक्यता ना. तांकां तातूंतलें कांय कळय ना. तांकां फक्त हाजी ट्रान्सफर अमके कडेन मार, ताजी ट्रान्सफर तमके कडेन मार, म्हाका होच पुलीस ऑफिसर जाय, म्हाज्या खातीर तोच हाड, आसा ताका आनी खंय तरी धाड, हेंच चल्लां. हातूंत बरे पुलीस अधिकाऱ्याचो मॉरल दिसान दीस डावन जायत आसा. हाची दखल सरकारानूय घेवपाक जाय. मुख्यमंत्री जो तें खातें घेवन आसा ताणें घेवपाक जाय. आनी सर्वसामान्य लोकांनी ह्या खातीर थोडेशे आग्रही जावपाची आतां वेळ आयल्या. इश्टानो, आमी हांगा थारता. जर आमचे विचार तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमची खूब मतां आसतलीं, तुमकांय खूब कितें दिसता आसतलें, तें तुमी कमेंट बॉक्सांत बरयात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.